बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोन्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकमत तुमचे सोबे आसूं.
paglubangka, आणि आमच्या घराब्यांकूय मागुया. सुखी बरोबर हांव पापी सर्वभूतां देवा आनी तुमकां आवडलो म्हजो सोयऱ्यान जावन सांगता मनाची चिंतून आनी मनाचो चल वायट लागून आनी वायट सोडून हांवें जायतीं पापां केल्यां. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो घोर अपराध. ह्या पासवाक आनी वंश सदांच सांगवार मरे सगळ्या देवधर्मांत आनी भोगतांत आनी तुमकां आवडलो म्हज्या आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी केल्यार म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पोतेदार देव आमची काकूल करूं, आमची पातकां भोगसूं आनी आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सर्वेस्परा
आमच्या बाबा आमकां तुज्या भुरग्यांक सदांच कुडी ओंतम्याची भलायकी दी आनी बाकीवंत आमकां मायेचे सुकून सायबिणीचे विणोवेन हे जिणेच्या दुखांतली आमकां सोडय आनी सासणाचो संतोष भोगूंक आमकां पावय. आमच्या सोन्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो खरो देव तुजे सोबेन आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजून चलयता सासणाच्या सासणाक. Zakarias prowadząca słowa wylewaco. Siatnacie duły, gajen kur, ani uszarza. Ombre haweta, tudzie modelikan korupieta. Oso uleita, to sobie swój. त्या दिसा खूप राष्ट्रां सर्वेश्वराक रक्तवतली आनी ताची पोजा जातली. पूण तो तुमच्या मदें काम करून तुका करो आनी दोतोराच्या सर्वेश्वरान म्हाका तुजेशी धाडटा म्हूण तूं वळखतली. पवित्र देसान आपले दायज कशें सर्वेश्वर तुज्याक सांबाळटलो आनी नव्यान जेरुसलेम आपल्या आशाचें करून घेतलो. आख्खे मनशाकूळ सर्वेश्वरा मुखार ओगे लावन कित्याक तो आपल्या पवित्र ठिकाण खावून उठून येता. देवाचें आमचो जबाब जातलो. सगळ्यो भेटला म्हाका बारीक म्हणटल्यो. सदोनेशनां म्हाका केली अजापा पवित्र उचित सदांच उचित ताचें नांव सदांच. पिणके पिणके तातूंत दया दाखयता. आपलो उपदेश हात बाजून सर्वेस्वर कांतान मनान भोग दोतोराक
Sfântă Duce Sofia Su, Sua por noi, Gesù Cristo, ce Sua por noi. Galileaच्या काना गावांत एक लोक नासले आणि जेजूची आवय थंय आसली. त्या लोकनाक जेजूय आणि ताच्या शिसांक आपोवणे आसले. सोरो सोंपलो तेन्ना जेजूची आवय ताका म्हणलें, तांचे लागीं सोरो ना. जेजू तिका म्हणलें, वस्तुरे तुका आनी म्हाका एकट्याक पडला. म्हजो वेळ अजून पावूंक ना. ताची आवय चाकराक म्हणलें, तो सांगीत तितलें तुमी करात. थंय सुदैवाचे शुद्धी करपाचे रिती प्रमाणे फातराची 6 दोणां आसलीं. दोरेकान 4 ते 6 कोळशे जाताले. जेजून तांकां म्हणलें, दोणां उदकांत भरात. आणि ताणी ती ओतोसर भरली. ताणी तांकां म्हणलें, तांतलें इल्लें काडून लोकना जेवणाच्या कारभाऱ्याक भरून दियात. ताणी तशें केलें. कारभाऱ्यान सोरो जाल्लें उदक चाखून पडयलें. तो सोरो खंयचो आयलो तें तो रोखडो आसलो. पूण उदक काडलोलें तें चाकर मात जाण आसलें. देखून कारभाऱ्यान न्हवऱ्याक आपोवन हाडलो आनी ताका म्हणलें, सगल्यांगेर पयलो बरो सोरो दितात. आनी लोक बरेच पियेतच हलको तो वांट्टात. पूण तुवें बरो सोरो आतां पर्यंत दवरलाय. ही आपल्या कोणामदली पयली कोणां जेजून गालिलेयाच्या काना गांवांत गेली आनी आपली मोहिमा दाखयली. आनी ताच्या शिसांनी ताचेर विस्वास केलो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमानी. Bogacia, Paolo आणि भयणानो, एका पुंसावाक तर कितें उणें जालें आख्खा हुस्को जाता. समजा एका काजाराक तर जेवण उणें जालें, लॉस भोगता आमकां. आयचे शुभ वर्तमान आमकां एका लग्नाची खबर करता आनी त्या लग्नाक सोरो उणो जालो. पालेस्तिनाच्या गांवांत जंय जेजू रावतालो, जियेतालो, थंय जायत्यो नाको वयताल्यो. सोरो उणो जावंक फावो नासलो. जे भाशेन आमच्या गोंयांत इज नोन फॉर एल्कोहॉल, काजू आसल्या ती जायत्यो. तेच भाशेन दाटाचो सोरो त्या गांवांत आनी एका लग्नाक सोरो उणो जावप म्हणल्यार लजेची वस्त. कोगोशेश्वरो बाकीमोन सुवा आमकां आपल्या शुभ वर्तमानांत जेजूचे पयले मिलाग्रेची खबर करतना बेश्ट्या लग्नाच्या सोऱ्याची खबर करिना. तो आमकां खबर करता जेजूचीच. जेजू देवाचो पूत जो आमकां आत्मा आनी येतान जल्मलो, तो जावन आसा नवो सोरो. सोरो मनशाक आनी आमच्या पुंसावाक खुशालकाय हाडटा.
तेच भाशेन जेजून मनीसपणाक पातकांतली सोडोवन आमकां खुशाक हाडल्या. जेजू फारिझेवांक धर्मशास्त्रांत अशें म्हणटालो, नवो सोरो नव्या भुरग्यांनी भरूंक जाय. तो आदल्या भुरग्यांनी जर दवरलो ती बुरली फुट्टली आनी सोरोय व्हांवून वेतलो. जेजू खबर करतालो आपणाचीच आनी जेजून हाडलेली नवी शिकवणेची. जेजून आमकां एकूच शिकवण दिल्या, एकामेकाचो मोग करात जसो आमी तुमचो केला. हो तो नवो सोरो, क्रिस्तांव जिविताचो सोरो तो. मोगशेश्टलो आयज आंतवार मारेची बरोवप करतना आमी आमकांच एकमेकांक विचारूंक जाय, म्हज्या जिवितांत सोरो उणो जाला काय? म्हज्या क्रिस्ती दोराव्यान सोरो उणो जाला काय? दुसऱ्या उतरांनी जेजू उणो जाला म्हज्या जिवितांत? जेजूची शिकवण, मोगाची शिकवण म्हज्या जिवितांत उणी जाल्या काय? आनी जरी तर ती उणी जाल्यार आंतवार मारेक हुस्को. कित्याक आवय ती आयजूय आंतवार मारया जायत्या गांवांनी दिश्टी पडटा. आनी दिश्टी पडून आमकां एकूच उगडास करता ती परतून परतून, म्हजो पूत जेजू सांगता तें आयकात. तुमच्या जिवितांत जर तुमकां खुशाल आसूंक जाय, तो सांगता तें करात. जशें तेणें आपल्या चाकरांक म्हळें, तो सांगता तें करात. लिसन टू हिम. आवय कशी, स्वर्गीची आवय कशी, दर एका आपल्या भुरग्या सोबें, दर एका क्रिस्ती घोराव्या सोबें सायबीणीचो हुस्को आसलो. जायते कोणांनी समजत हांव सायबीण माय फकत आमकां मागता तें दिता. वी ओन्ली आस्क हर. आमकां हें जाय, आमकां तें दी, आमकां हो उपकार दी. असले गड्यांचें मन. पूण सायबीण मायचो वावर सोडवणेच्या काळांत अदीक व्हडलो. देवान तिका आमकां आवय कशी दिल्या जाल्यार न्हय फकत आमकां मागता तें तिचे उद्देशीं दिवंक ना. पूण एक आवय कशी, शी इज अ व्हेरी सेन्सिटीव वुमन. लग्नाक सोरो उणो जालो तेन्ना तिका पयलें गमलें एके भाशेन. बाकी बोल्सो आमकां अशें म्हणटलो, खरें म्हळ्यार सोरो उणो जालो जाल्यार दादल्याक कोणाकूय गमूंक जाय आसलें. पूण आंतवार मारया बसतली ती आनी लग्नाक सोरो उणो जालो म्हूण तिका पयलें गमलें. बाकी बोल्सो आमकां सांगता, एके आवयचो हुस्को एका घोराव्या सोबें आवय ती. आनी आवय कशी तिका रोखडेंच गमता. तुज्या जिवितांत जर जेजू उणो जाला तिका रोखडेंच गमता. तुज्या घोराव्याच्या जिवितांत जर जेजू उणो जाला तिका रोखडेंच गमता. आनी तुका म्हणटली ती, पळय तुज्या जिवितांत जेजू ना, तुज्या जिवितांत सोरो उणो जाला, कितें तरी करूंक जाय तुवें. डू समथींग. तो सांगता तें कर. मोगशेश्टलो आयज आमच्या क्रिस्तांव घोराव्याचेर जायतीं मोडां आयल्यात. भायल्या देशांनी आनी आमच्या गोंयांतूय अदीक करून भावार्था विशीं. आयज आमच्या कुटुंबाचो भावार्थ जायतो आल्ला. आयज आमच्या आवय बापायक आपल्या भुरग्यांक आपल्या तरणाट्यांक वाडोवंक तितलें सोंपें न्हय आवड. देवा विशीं जर आयज आमी उलयलीं, चडश्या जाणांक आयकूंक नाका देवाची खबर. धर्मा विशीं चडश्या जाणांक आयकूंक नाका. If you teach some good values, moral values, तुजो धर्म शिकयता त्या प्रमाणे तुवें तुजें जिवीत वाडूंक जाय अशें आमच्या तरणाट्या
want to be joyful in life. We want to be happy in life. But we don't want to follow the teachings of Jesus Christ. आणि जरी तो जीसू सांगता ते मानून घेऊन आणि पाळून आणि तोया नाव खुशालकाय मेळची ना तेन्नाच तुझ्या जिवितांतून जेजूच ना आणि जेजूची शिकवण ना दुसरी सोपली खुशालकाय असली जाल्यारूय खरी खुशालकाय केन्नाच मेळची ना. आयज आख्या संवसाराक पवित्र स्वभाव उगडास करता आंकवार मारयेक बागीवोन जोगी आनी बागीवोन आन्ना तिच्या आवय बापायन तिका देव मंदिरांत भेटयली ताची पळोवप करतायज सगळ्या संवसाराक. The presentation of the Blessed Virgin Mary in the temple to God. पवित्र पुस्तकाचेर आमकां मेळ्ळा ती खबर. पूण परंपरा the teachings आमकां सांगता 3 वर्सांची आसली तेन्ना आंकवार मारयेक तिच्या आवय बापायन देवाक भेटयले. देव मंदिरांत भेटयली तिका आनी आंकवार मारया ल्हान भुरगे कशे देवाच्या आश्रयात वाडले. देव मंदिरांत वाडले, बऱ्या शेगुणांनी वाडली आंकवार मारया. आयज ही पळोवपूय the presentation of the Blessed Virgin Mary आमकां एकएकदां उगडास करता की आमकांय आमच्या आवय बापायन आमच्या पवित्र स्नाना दिसा देव मंदिरांत भेटयली. ह्या नागोट्याशी आमकां हाडलेली आमच्या आवय बापायन ल्हान भुरगीं कशी आनी आमकां बावतीज दिल्लो इगर्जेन असो उगडास आमकां हाडूंक जाय. And it has to remind us of the special vocation that we have. Doreka Krishna Munshacha Apone, Vorte Apone. The dignity of a Christian is the dignity of the child of God. आमी सगळीं देवाची भुरगीं, आमची व्हडली ती, हांव देवाचो पूत, हांव देवाची धूव. That is your special vocation. आमी एकएकल्यान हे ओळखून घेवची गरज. आमकांय एक दीस आमच्या आवय बापायन देव मंदिरांत भेटयली आनी देव मंदिरांत आमकां देवाक भेटयली. आनी ह्या पासून तुजें जिवीत देवाक भेटयल्ल्या मनशा भाशेन तुवें जिवंक जाय. आयज सुकूल सायबीण आमची आस्कारीण आमकां ह्या गांवांत ते फिरगोजेंत तिच्या आश्रयाखाल जियेतल्यांक आसूंक उगडास हाडून दर एक क्रिस्तांव मनीस, दर एक क्रिस्तांव घोराबो तिच्या आश्रयाखाल जिवन जेजूक आपल्या घोराब्यान घेवन खुशाल जिवन. आयज आमच्या घोराब्यांनी खुशालकाय उणी जाल्यार ना. आयज आमची घोराब्यान कडेन आवय बापूय जायती हारपीट जातात आपल्या भुरग्यांक शिकोवप दिवंक, बरें बरें दिवंक, पूण जेजू देव कडेन विसरतात. जेजू तो सोरो तो तर ना, जिवितांत कांयच ना. लग्नाच्या कारभाऱ्यान व्हंकले न्हवऱ्या कशे कडेन तुमी बरो सोरो शेवटाक पर्यंत दवरला. दुसऱ्यागेर पयलो बरो सोरो वाडटात आनी लोक बरोच भियेल्या उपरांत हलको तो वाडटात. कित्याक भियेल्या उपरांत कोणाक खबर ना की कसलो सोरो दिता. पूण तुमी बरो सोरो शेवटाक पर्यंत दवरला. कारभाऱ्यान व्हंकले न्हवऱ्याक वाखाणली, बरो सोरो दवरला आनी शेवट पर्यंत till the end. उपदेशालो हे जावन आसा दर एका क्रिस्तांव घोराब्याच्या आपोवणेक बरो सोरो जेजू तुज्या घोराब्यान सांबाळूंक
शेवटपर्यंत सोंपें न्हय. इट इज डिफिकल्ट. आवय बापायची जबाबदारी केली व्हडली, सोंपें न्हय तें. आनी ह्या पासून तुमच्या लग्नाच्या दिसा इगर्जेन आल्तारा मुखार ही जबाबदारी घेता तुमी. आमच्या भुरग्यांक आमी पवित्र सभेच्या नेमा प्रमाणे देवाच्या आज्ञा प्रमाणे आमी तांकां वाडयतल्या. इट इज अ डिफिकल्ट, अ चॅलेंजिंग टास्क फॉर दी गोरवाच्या समाजान. आयज आमकां एक बरो सोरो मेळ्ळा. असलें देण मागुया. बरो सोरो शेवट पर्यंत सांबाळूंक. जिविताच्या आडकोळीक लागून, जिविताच्या आव्हानांक लागून जेजूक सांडचो न्हय. जो मोराबो, जो क्रिस्तांव मनीस जेजूक सांडटा तो सगळेंच सांडटा. भाग्यवंत मॅक्सिमिलियान कॉल्बे अशें म्हणटालो, डू नॉट बी अफ्रेड to love Mother Mary too much. Do not be afraid to love Mother Mary too much. You will never be able to love her as Jesus did. You will never be able to love her as Jesus did. Isaiah ती आमची दुसरी भाव भयणा फातर उलयती आमकां म्हणटा, तुमी आनी कितें सायबिणीक तुमी नमस्कार करतात, सायबिणीक तुमी मान दितात, सायबिणीची गरज ना. You should love only Jesus. There is no need of loving Mother Mary. आमचे कडेन जायते वाटेन भिरांत येता. Am I loving Mother Mary too much? हो भाग्यवंत आमकां मॅक्सिमिलियान कॉल्बे म्हणटालो, don't worry. Don't worry to love Mother Mary too much. You will never be able to love her more than Jesus did. जेजून आपल्या आवयचो मोग केलो. आनी आवय कशी जेजूक तिणें बऱ्या शेगुणांनी वाडयलो. सुगूल सायबीण हें पायंडॉल आसा पेरपेट सुगुरीचें, ताची खबर तुमी जाणात. अशें म्हणटा, ल्हान आसतना जेजू भुरगो आसलो तेन्ना आपल्या घरांत एक दीस खेळटालो तो गार्डनांत. आनी ताका दोग जाण पडवे दिश्टी पडले, गाब्रिएल आनी मिगेल. आनी त्या पडव्यांनी ल्हान भुरग्याक जेजूक ताका ताच्या जिवितांत कितें घडचें आसा उपरांत तें दाखयलें. खुरीस दाखयलो, भालो दाखयलो, ताचे कांटे दाखयले, कांट्यांचो मुकुट दाखयलो. जेजू ल्हान भुरगो खेळटालो भायल्यान. आनी हें पळोवन तो भियेलो. आनी भियोन आपल्या आवयच्या खांद्याक धांवून आयलो. सायबीण बाय तिका धरलो, ताका आसरो दिलो. सुगूल सायबीण आसरो दिलेली सायबीण ती. जेजू आपल्या पुताकूय ल्हानपणींतल्यान खुर्साचेर बरो पर्यंत तिणें आसरो दिलो. तुमी कडेन मेल गिब्सन हाची एक मुवी कडेन पळयल्ली आसतली. मेल गिब्सनाची फाटल्या कांय वर्सांनी देर वॉज अ फेमस मुवी. थंयसर ताणें आंतवारमाळयेक दाखयल्या एक स्टोरी ती अखंड स्टोरी. शी इज अ व्हेरी करेजियस वुमन. दुसरे फावटी केन्नाय तें फिल्म पळोवंक मेळ्ळें जाल्यार आंतवारमाळयेचेर नदर घालात. चडशी रडना ती, चडशी रडटा ती दाखोवना ताणें. जेजू खुरीस घेवन चलता, खुर्साचेर मोडटा तो, पूण आंतवारमाळयेच्या दोळ्यांतलें एकूच दूख व्हांवतलें. पूण ती सगळें आपल्या काळजांत सांबाळून दवरता. आपल्या पुताक बरो पर्यंत मनशाचे सोडपणे पासून ती वेगळयता. हें पयल्या वाचनां आमी आयज आयकलां. जाकारियस प्रवादी आदी फुडेंच हें भाकीत करता. तिचे उदेशी आमकां सोडवंटा जल्मतलो. आनी त्या सोडवंटाला उदेशी सगळे मनीस कोण खुशाल जातले. इतिहास मारिया तिची आयज आमी बरो करता.
सगळ्या दुखान, सगळ्या वाईटान, सगळ्या अडचण्यांनी आमकां आसरो दितली आंकवार मारिया आमची आवडीली. उपदेशालो खुशाल जावया पयली सुवातेर. Let us be joyful today कित्याक आमी सगळ्यांनी वावरता उदेशी आंकवार मारयेक आमची आवय म्हूण मानून घेतल्या. खुशाल जावया. आमच्या घरांनी, आमच्या कुटुंबांनी आंकवार मारयेची आमकां जायती भोवती आसा तातूंत दुबाव ना. सगळेच घराबे बाय कशें म्हणून हांव जायत्या घरांनी आंकवार मारयेची जायती भोवती आसा, जायते बरेपण आसा. So let us be happy today, joyful. Let us thank God. तिच्या तेऱ्या बसोन देवाक मार घालुया. अनुदीत करून ही फिरगोजीत रावतल्या तुमकां तिच्या आसऱ्यान देव तुमकां सांबाळटा राखता. Let us be happy and thankful. दुसरे सुवातेर आंकवार मारयेन सांगतारांत म्हणली ती उतरां आमच्या मनांत दवरुया. तो सांगता तें करात. तुज्या जिवितांत जर तुका खुशालकाय जाय, तुजो घराबो जर तुका सुखी आसलो जाय, एकूच वस्त करूंक जाय. तो सांगता तें करात. Do what he tells you. जरी तर तुजो घराबो तो सांगता तें करीत, तुज्या जिवितांत सोरो केन्नाच उणो जावचो ना. The vine will be overflowing. काजार सोंपूंक येताले जाणात आमी, काजार सोंपलें ऑलमोस्ट. पूण तेन्ना जेजू कितलो सोरो दिता पळयात म्हाका. 100 दोणां व्हडलीं, एका दोणान 20 ते 5, 4 ते 100 कोडशे जाताले म्हणा. कितलीं दोणां, 100 दोणां आसलीं. There were 6 jars and the jars were overflowing with wine. John tells us they were overflowing with wine. They were not empty, overflowing. आमच्या जिवितांत अशें घडटा. तुज्या जिवितांत जर जेजू जागो येवची, तुजी खुशालकाय केन्नाच उणी जावची ना. The joy in your life will be overflowing and you will become a witness of that overflowing joy to others. दुसऱ्यांक ती तुजी खुशालकाय दिसती पडटली. असले देणे आमकां आयज मागुया. आंकवार मारयेच्या देण्या बसोन पयले सुवातेर देवाक आनी शिकुया. Never be afraid to love Mother Mary too much. कित्याक जितली आमी आंकवार मारयेचो मोग करतल्यो, तितलीच जेजूक आमी ओदीक लागीं सरतल्यो. तूं जर आंकवार मारयेंतल्यान पयस सरलय, जेजूक ओदीक पयस सरतलय. So let us come close to Mother Mary. By coming close to her, you will come closer to Jesus Christ. आणि तिचे सांगणें मनांत दवरुया. तो सांगता तें करात. अशें करून मोगजेश्वरो आमच्या जिवितांत जाय तो सोरो आमकां मेळूं. जेजू आमच्या जिवितांत केन्नाच उणो जायना जावं. जेजून हाडलेली सोडवण, जेजून हाडलेली खुशालकाय आमच्या घराब्यांनी केन्नाच उणी जायना जावं. तिच्या आसऱ्याखाल जिवन देवाची सुवात देणी आमकां मेळूं म्हूण ह्या दिसांत देवाक आमी उबो मारूया. Upraja. Mogočeštano ajza jamči filgožena, आमच्या आस्कारणेची परब. पावणकाची एक फामील कशी आमी फिरगोजीत जियेता. तर सगळ्या आमच्या घराब्यांक, आमच्या गांवच्या घराब्यांक आमचे बरोबर घेवया. सगळ्या जाणांक आमचे बरोबर. पूण तांकांय आमच्या काळजा मनांत घेवन आमचो पावण देवाचेर सगळीं बरोबर
sobre खातीखायेन आमकां मायेची विनवणेनूय आमची मागणी ह्या वेळार बापा मुखार आमी दवरुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी मारिया आमचे मायेच्या आदारान आपले सरभोंवतणी बरेपण शिकरावन तिचो आदार आनी कृपा खालतीकाय मागून तांकां बाबाचो आदार मागुया. आमचे राष्ट्रीय वडिलांनी आपली जबाबदारी चलयतना सगळे जबाबदारी मनशां मुखार न्हय, सगळे तरेचे बरेपण शिकरावन निसोड आनी शांतीकाय ओलीत कुरिना जावन नदी आनी सागर नितळ सांबाळून दोंगर आनी पर्वत आनी तातूंत रावतल्या जनावरांकाय हुस्को दाखोवन तांकां बाबाचो आदार मागुया. ह्या वर्सा आमच्या आस्कारिणीची परब करून आदार दिलोले आमचो गांवकार बेजील लोबो आनी ताचो कुटूंब तांचे सायबीण मायेची विनवणी सुभा आशिर्वाद बरी भलायकी आनी सगळे वायटांतली तांकां राखून बापा लागीं मागुया. आमी सगळीं ह्या वेळार ह्या पवित्र देव मंदिरांत हाजीर आसतलीं, तशेंच संबंद साधना वरवीं ह्या मिसा पेटयेक वातो केलेली सगळ्यांनी सायबीण मायेचे मजती आमचो बाबा सदांच कीर गोड करून वावरून जेजूची तत्वां आमच्या जिवितांत जियोवन आनी जेजू हालोले बरे खोबरेचे दूद जावन बाबाचो आदार मागुया. आमची एकमेकांची गरज बापा उबारया. आमची विरगोचेचेर आमच्या गांवचेर आशिर्वाद घालून मागुया. जी आमची भाव भयणां जी मरून गेल्यात तांचोय उलास करुया. जी पिडीत आसात, सोंसतात, फाटीचेर आसात, घरांतूच आसात तांची वसत मागुया. जी आमची भाव भयणां परदेसांत आसात, दुसऱ्या गांवांनी वावर करतात तांचोय उलास करुया. बाबा बाबार्थान आनी खालतीकायेन केल्ली मागणी तूं आयकताय. जी मागणी आमी तुजे मुखार दवरल्यात तुजीच खोशी जाल्यार ती मागून घे आनी तुजे मोगाळ आवयचे विनवणेन तुजो सुभाम सर्गेचो आशिर्वाद आमचेर पडूं दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूची नांवी. आमेन.
Between Galati Kriya, C37, page 42. Moja Paolo Aliberado e Moja Ituce Molidan Sorbo Potera Demo Babaka Manta Osneza Umara Deva Amsha Sorgicha Baba Munis Kandar Jeklas Putana Anwar Maetan Zolom Gedana Kiche Anwar Korivatuna Vichitra Koyende Pavitra Kele Apne Gedilla Mansha Soyavarvi Amthai Amsha Patkan Ki Nivarun To Pavitra Kuru Anoshe Yamchi Vedoni Putavanta Doskizam Krista Amcha Soyavarvi Amen. Sorveshwar तुमचे सोम्यासु आमची काळजा वाऱ्या सर्वेश्वरात आमच्या देवाला दिवसया सर्वेश्वरा पवित्र बाबा सर्व बोधेदारा आणि शासनाच्या देवा सर्व कार्य आणि सर्व काय आम्ही तुला दिवसून पाहू ओ फायदा नितीचो आणि आमच्या फायद्याचो आमवार आयेगा आम्ही नोमान करताना एका काळ्याला आम्ही तुका वाखाणटाव तुका वंदिताव तुझी कीर्ती बळगडटाव आपल्या वारपणाची वळवी सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुझ्या एकट्याच पुताची दियावळी जाली आणि शासनीक प्रकाश केणे संवसार आपयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी ताचे उद्देशीन देवदूत आणि स्वर्गीचो सगळो दरबार तुझी थोर महिमा वाखाणटात तांचे सालानी आमचे काळे मेळोवन आनंदान आमी तुझी स्तुती गायता तुझ्या पवित्र आत्म्यान धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी
दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे बसत समोर तुजी. तेच पोळी जेवण जातोच ताणें कास घेतली, तुका नव्यान दिली वाचलो, ती आपल्या शिसांत दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची कास, नव्या आनी सासणीक कोरागाचें येरोवप. पातकांचें बोगसणें वेळच्यार तुमचे बसत आनी सोमेस्त मनशा बसत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करा. Jesu amka
बरोबर बापाक उलोवया. आमचे बाबा स्वर्गीच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो देवाक आमकां आणि आम्ही आमचे चुकल्यार बक्षिसांव तशें आमची पातकां दोस आनी आमकां पायलीं पडूंक नाका, पूण वायटांतली आमकां वाचय. स्वर्गस्वा सगल्या वायटांतली आमकां इबार. दया करून ह्या जिवितांत समज कायमतानी स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सरवंडाला जेजू क्रिस्ताचे ह्यात आमी बरो आशान अपरेखतांव, तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुदाक म्हणलाय, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खोशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोम्यासूं, खुशालकायेन आनी मोगान एकामेकांक जेजूची शांती दिवया. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. होच तो जेजू आमकां मारयेंतल्यान जल्मलो, आमचो सरवंडार तो, नवो सोरो आमच्या जिविताक आमच्या कुटुंबाक खुशालकाय हाडटलो सरवंडार तो. ताच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुवाती. सोम्या हांव तुजो जोड मोग करता जेजू, आनी तुका म्हज्या अग्न्यान शिरूंक हांव आशयतां. ह्या वेळार तुजे भोव ओमनी मास रगोन म्हज्यान शिरूंक जायना देखून ओतमीपणान तरी म्हज्या काळजार ये म्हूण मागता. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेग मागता आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटा. तुजी सशी लवकर सोडून केदींच म्हाका निर्मूळ
हीच पुसण्या ह्या दिसा पासून हे पोरवे पासून सुकून सायबींची विनवणी आमकां फावो जाल्या जाय त्या देणे बसो देवाच्या मोगेपणान देवाक घालया. Sugiami, Ukiramaya, Kongwala Papa, Pagiwonda, Angwarmare, Pamiman Dihana, Tuveranka, Sorikicha, Jonan, Badoshi, Kenaikun, Ami Santos, Korizana, Ani Viswasan, Tukataulo Martau, His Angwarmaichi Devion, Tice vorbianca pauzanlea sorgundaraci, bocti ponim sacri gorunga, am cancur pali. Iam imaktau, tuja puta, Jesuce, Nabi, Amen. Bapci, posuia. आवड बापाच्या नावान बेजल आणि भीमा लोको तुमका सगळ्यांक सुकूर काला सुकूर सायबीची विशाल भोरी भोरी आवडता. Firstly, I'd like to thank the Almighty Father for allowing us to come together as a congregation amidst this pandemic. I would like to take this opportunity to thank Father Santana Carvalho, our parish priest, for being ever so helpful and supportive throughout the preparations for this feast, and we assure you of our prayers for your good health. I would like to thank Father Henry Falcao, the director at St. Joseph Vaz Spiritual Renewal Center of Old Goa, for celebrating the feast of Our Lady of Sukkot. Thank you, Father, for making time, in spite of your busy schedule, to proclaim the word of God. You have given us a good understanding on our theme for the feast, spread goodness like Mary and bear witness to Christ. Thank you, Father, and God bless you. I would like to thank Father Rubino Montero, our resident priest, for being a resourceful person and informative about our patrons. I would also like to extend my thanks to all the preachers, Father Darren Costa from St. Jerome Parish, Mapsa, Father Alston Vaz from the Sargam Seminary, Father Sandrino Palasso from St. Joseph Vaz Spiritual Renewal Center, Old Goa, and Father Walter Souza from the St. Inez Parish, for proclaiming the word of God and helping us prepare our hearts during these past Novena days. Thank you, Fathers, and God bless you all. I thank the PBC members, Confab members, Fabrica members, and the various associations, ward members, youth in charge of the different Novena days, and all parishioners for your support and helping out in different ways. God bless you all. I thank the Eucharistic ministers, ushers, lectors, choir members, church secretaries, sacristan, and all the church staff for organizing and making sure that the arrangements went well during the past days. I thank the organizers, sound and lights, the church decorators, the caterer, the florist, and all those who helped clean and decorate the altar and the church. Thank you all, and God bless you. Lastly, I'd like to thank the channel CCR TV for streaming the novenas daily and for making it possible to stream live the Feast Mass today. God bless you. And once again, happy Feast to you all. Bokasha, Bawalo, Manipedalo, Tumka, Sogla, Pudiswatir, Amchi Purbi, Mother Santan, Kunsoban Biga, Rachanawan, Mother Urbina, Samjin Rover, Rachanawan, Animochanawan, Sukul, Saibirichi, Vinonin, Devan, Tumchir, Yadam Chir, Dorega, Bahagachir, Zai, Dorega, Swashirwan, Agun Yonsabon, it's Mojawaya, Mojimaki, Tumka, Sogla, Moria, Beta. आमचे कोंकराल सुकूल सायबीची कोंकराली आसा ह्या आमच्या वांगड्यांक
परबीं आनी जो वावर तुमी करतात तिच्या आसऱ्याखाल तो वावर अदीक नेटान करूंक तुमकां तिची विनवणी मागतात. बेसिल, बिल्मा, एबिगेल ह्या कुटुंबाक तांणी बरो समोर मुखार दिला. तांकां आमची परबीं दिवपास आनी देवाचो जायतो आशिर्वाद आमी मागता. बेसिल आनी बिल्मा भायल्या गांवांत आसात, आमचे मदें नांदियाज तांची धूव एबिगेल आमचे मदें आसात. तिंगा आमी बरें आवडटा. देवाचो जायतो आशिर्वाद तांच्या बऱ्या वावराचेर आमी मागता. तांच्या नांवान तुमकां सगळ्यांक एक बरी बरो आमी आवडटा. देवाचो आशिर्वाद घेतल्या उपरांत मागीर आमी कोंबड्यांक घेतल्या आनी कोंबड्यांक घेवन आमी मागीर आमच्या आशय सांगता ते भाशेन आमी वेतल्या. तुमकां भायर सरतना सायबिणीचे मागणें तुमकां वांटेल्यात हांवें व्हरोन तुमच्या घरा कडेन तें करचें आनी आमकां मालेची भोगतेन तुमी वाडची म्हूण हें आमचें मागणें. उबी रावन देवाचो आशिर्वाद घेवंक आमी तयार जावया. बरी बरोबर दीस लावन देवाचो आशिर्वाद मागुया. सर्वेस्वर तुमचे सोबे आसूं. आमचे दोगले वादान देवाचो आशिर्वाद आमी घेवया. भाग्यवंतान वार मायेचो पूत जावन देवाच्या पुतान मनशाकुळाची सोडवण केली. तोच तुमकां आपल्या देण्यांनी बरोवंक आमकां माये देशी जिविताच्या रोजगाराक तुमी घेतलो की तुमकां सदांच आपल्या गोपांत बाळगून दवरूंक. आज आमकां मायेचे परबे दिसा तुमी संतोश करीत आसात. पवित्र आत्म्याच्या आनंदान तुमची काळजां भरोवंक आनी आमच्या आमकां मायेचे मजतीन सासणाच्या संतोषाक आमी सगळीं पावूंक. आनी सर्व पवित्र देवाचो, बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर येवं आनी तुमचे सगळे सदां आसूं. बसून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देव बरोवता. आयज आमचे सुकूर सायबिणीचें आवलेडी सुकूर सायबिणीचें आयज फेस्त इश्ट आसा.
त्या खातीर हांव उनमनीत परबी दितां म्हाज्या सुकूरच्या भावांक तशेंच जोसवाडकारांक आनी पोरवोरकारांकूय की आयज आमची आवर लेडी ऑफ सुकूर सायबीण आहा पळय व्हडली चर्च आमची कितल्या वर्सांची चर्च ती आतांची न्हय पुराणी सारकी आनी थंयसर जें तूं सांगता किंवा उलयता तें खरें घडटा खरेंच आमचे एक्ट म्हणजे लोक म्हणटा कितें देवस्थान एकदम पावरफूल म्हणटा पळय तशी आमची चर्च सुकूरची आनी ही सायबीण म्हाका दिसता हांव कोरोना जो आसा कोरोना महामारी आतांच्या फेस्ताच्या उपरांत सगळ्यांक कमी जावन वयतलें आनी आमी आदल्या भशेन आहा तशेंच आमी सगळ्याक भोंवतले जावं चर्चीन जावं देवळान सगळ्याक आमी वचपाक आमी वयतले अशें म्हाका सायबीणी कडेन की सगळ्यांक अशेंच भलायकी बरी दिवची म्हणून थँक्यू